मशे गणपतीक गणपती चवथ चवथीच्यो समेस्त गोंयकारांक कुणूणीत परबी चवथीच्या निमित्तान देड दिसांचो गणपती पांच दीस सात दीस आनी सार्वजनीक गणपती गोंयांत खूब व्हडा उमेदीन मनयता. चवथ म्हटल्या उपरांत स्वयंपूर्णतेचो उत्सव आमी पळयता. गणपतीची मुर्ती मातये पासून मनयता. माटुळी ही जे गोंयांत रानांनी बाकी फळां फुलां जी जाता ताज्या पासूनच माटुळी तयार करता. गणपती हो स्वयंपूर्णतेची देवता आसा आनी ताकाच लागून आमी स्वयंपूर्ण गोंय करपाची संकल्पना जी सुरवात केल्या म्हाका दिसता चवथीच्या निमित्तान ही पूरक आसा. चवथ ई बाजार होय आमी सुरवात केलो. चवथीक लागपी सगळो फराळ लोकांनी चवथ ई बाजाराचेर खरेदी केलो. सेल्फ हेल्प ग्रूप पुराय गोंयभरचे पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत हांकांय बी चवथीच्या ई बाजाराच्या निमित्तान गिरायक जालें. म्हाका दिसता आयज चवथीची गणपतीची हांव उमेद परबी दिता. प्रत्येकाच्या घरांतल्यान गणपती आनी सार्वजनीक गणपती व्हड्या उत्साहान देड दिसा पासून अकरा दीस पर्यंत एक उत्साहाचें वातावरण गोंयांत जाता आनी खरोखरूच सगळे गोंयकार व्हडा उमेदीन जाती धर्माचे सगळे लोक एकामेकागेर येता आनी धार्मीक सलोको मेनटेन करता. अशाच पद्दतीन हो धार्मीक सलोको मेनटेन करचो. स्वयंपूर्णतेक पूरक अशें वातावरण निर्मिती करची. चतुर्थी ई बाजार होय नेटांत चलचो. परत एकदां समेस्त गोंयकारांक जे गोंयांत आसा आनी भायर आसा तांकां हांव चवथीची कुणूणीत परबी दिता. देव बरें करूं.